पळय आख्खे बोलना पळय आख्खेशें पळय भायर बी पळय गार्बेज पुला मरता बोला पळय बोलाला पळय तो माझा कमदादी मनशान सांगलो खंय आपणाक घाल म्हणून तेका विचारलें कमदादी मनीस कोण त्या मनशा आपय म्हणून सांगलें बोले म्हाका तो हांव कोण काय आपण वळखत काय खंय दातलेक कोण म्हणपाक लागलो म्हाका आपण कोण वळखत काय खंय आपण दातलेक कोण पुलिसा जाल्यार वंदी खंय दातलेक कोण म्हाका तो पात्रां हो पळया निलेश हो पळया तुमकां कितें विचारपा जाय तेका निलेशाक विचारा तो सांगतलो कितें आपल्याक पात्रांवन सांगला म्हणून कोण पात्रांव कितें तें सांगना म्हळ्यार हें कितें जालें हें स्वच्छ भारत जायना स्वच्छ गोवा जायना आमी तरी क्लीन करूंक सोदता कुट्टायकार म्हळ्यार जायना हें खिचो तरी बंद करूंक जाय स्वच्छ भारत जातलें स्वच्छ गोवा जातलें जाल्यार हें पयलें बंद जावंक जाय हें स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय नाजाल्यार कोणेंच जायना आमी बघपाचें हें सगळें आख्खे शेतात सकयल वयता मरे तो कितलो व्हडलो मनीस आसा आपय तेका आनी हांवूय पळयतलो तूं कशी गाडी व्हरता ते कितें जालें सुपरवायझर येता वय ना हां कोण काडटा म्हणलें कितें तूं ती गाडी दवर आनी तुका तेका घेवन यो म्हाका तो कोणूय जावं दी कोणूय कितलो व्हडलो जावं दी पळय तुका न्हू हांव सोडपाचें ना तेका कडेन फोन आसा तो बरो चलायक करता हे चलायक तूं हांगा कोण नाका कितें जालें कितें हे करता बरं आतां उलयला मरे तूं आतां सांगला मरे तेका तूं तेका उलयला उलव ना तूं उलयला उलव ना त्या कडेन उलयना म्हणे कितें बट तूं उलयत कोणा कडेन हे आख्खी पळय हे प्लास्टीक आख्खी प्लास्टीक पळय आख्खे प्लास्टीक हाडून बोलला पळय फुल टेम्पो बोला दाखय दाखय वयर आजी दाखय मातशें येतालो 3 ट्रिपी घातल्या गाडयेन तेणे पयलो आनी आतां आमी तेका धरला आनी इंडिकोचे हाडून घालपा लायला खंय तेणी तेका सुपरवायझर आपय म्हणल्यार तो आपयना जे मेरेन तो सुनील म्हणटा येना ते मेरेन आमकां सोडपाना नावतान चावडे म्हाका ह्या भाड्याच्या भुरग्यांनी फोन केलो आनी म्हाका सांगलें ते हिंगा गार्बेज डंप करता म्हणून हांवें रोखडोच हे आमच्या MLAक फोन केलो आनी ताका आपयलो आनी हांवूय बी येयलें आनी हे ड्रायव्हराक विचारलें हिंगा कितें डंप करता काय म्हाका तो जाप दिना भायर सर म्हणलें भायर सरल्यार म्हटल्यार तो आपल्या कडेन जायना म्हणटा ऑपरेशन केलें म्हणटा आनी हे आमच्या भुरग्यांक वाड्याच्या सगळ्यांक शापोत सांगपा लागलो हांव मागता हें जाता ते बेगीन हेजेर एक्शन जावचें म्हणून सांगपाचें म्हणल्यार आतांच हांव कोणसो साकून आतां येता थंय हाल घरान येता थंय हाल्लो ते कोणसो तुमकां खबर आहा तुमी मिडियाचेर बी पयला आसतलें आख्खें फूल तिगे झाडां पडलीं तितल्याकूच म्हाका पंचान फोन केलो आनी ओलिंदा आनी तेन्ना रोखडोच हांव घरा कडेन पावता थंय रोखडोच हांव हांगासर येयलो अशें म्हणपाक लागले ट्रक आयला ट्रकान हाडून गार्बेज हिंगा डंप करता ताबडतोब हांव आयलो आनी चोयलें हे सगळे म्हणजे भुरगीं आहले आनी भुरगीं हांगासर हेवपाक वयता तेंच्यांनी तो एटलिस्ट ते हेवपाक गेले म्हण ते रातचे येतले ते 8 देखून हेवताले ते तेका लागून ते 8 टायमार तेका सांपडले ते नाजाल्यार हें आमकां कांय कळना हे भाशेन रातचे येता घालता वयता हेच प्रॉब्लम वो आतां कोर्ताली कोमदादीन आतां हें डंप केलें आसा सेम आतां सांगला ते भाशेन हेंटेनी सांगले भाशेन केलोसी सेम हे भाशेन आख्खे एक इलोसो लुगार मेळपाना तुका बाबा ओपन लुगार मेळपाना हे भाशेन हाडून डंप केल्लें आहा केलोसी कोमदादीन अशेंच जालां हा हें आख्खें मॅस करून उडयता हें कितें जाता आनी हें करप हें रातचे टायमार आनी होच प्रॉब्लम आमचो सांकवाड्या देखून हो प्रॉब्लम जाता आतां हांव डेली हांव नोट करता हांव केन्ना रातचे तुका एक फावट हांव रावंड मारता पळोवपाक हांव मेवता काय म्हणून सेवरेज टँकर बी मेवता काय म्हणून कितें थिंगा सांकवाड्या देखून रातची हाडून ती सेवरेज सोडटा दिसता म्हाका टँकरान ही लोक पाड वासान रावपाक जायना आनी हे रातचे टायमार एक कामां करता हे नोदरेक वचपाक जाय हे सगळे खबर येना जाल्यार इजिली सोडटा हे पत्रां जाता तितले एरेस्ट जावपा जाय आनी तेजी ही गाडी जी आसा ती गाडयेचो नंबर पळय GA07F3041 ही सस्पेंड जावपा जाय नाजाल्यार हे केन्ना सुदरपाना हे अशेंच करतले आनी आमची गांवचे जी सांकवाड करताली केलोसी ही कोमदार आख्खे भरून हे घाण उडयतले आनी हीच घाण आतां आमकां सकयल वयतली शेतान हे ते प्रॉब्लम ही गार्बेज हाडटा हांगा घालता आनी आमकां हो सगळो प्रॉब्लम हो आमगे शेतकारांक बी हो प्रॉब्लम जाता पळय हो
रातची एवरीडे आमी सोदपाक भोंवतले खूंय वचपाचें आमी कितें सांगपाचें लोक आमकां उलयता आमचेर हें करता हांव केन्ना भोंवता केन्ना न्हिदता तें म्हाका खबर आसा म्हाकाय खबर आहा कितें जाता तें एक सगळे हितून मेळत पळय ही कामां चलता आनी आयज ते भुरग्यांक सांपड म्हण गाडी मेला जाल्यार यूज गाडी कोण टीम मेवना हाचेर एक्शन जावपाक जाय ते PX फोन केला आनी PX सांगला जातले गाडी व्हरून अरेस्ट करूं ना कॉन्ट्रॅक्टर सस्पेंड करूं ही गाडी सस्पेंड करपा जाय कोणाचो डम म्हणून सांगला तेणी कितें उलयला इंडिगोचे म्हणून सांगला तो डाम कंपनीचो म्हूण सांगता इंडिगोचो कंपनीचो असो म्हणजे ड्रायव्हर सांगता आनी तो आतां ताका सुपरवायझर आपल्याला सुपरवायझर येयना सुपरवायझर म्हणून तो हेच ते केलो ते कमदारी देखून हाडून हे भाशेन बोलला मग हेच कंपनी बोलता आसतलो न्हू आमकांय चोवपा जाय आमकां इन्क्वायरी करपा जाय तो डेली उडयता हांगा 3 ट्रिपी मारल्यो म्हणून सांगता आनी तो सांगता पात्रांवान आपल्याक सांगलें हांगा उडय म्हणून जरी तर ते हांगा अशें उडयता गोंया काबार ही पळय कम्युनिटी लँड आहा पळय ती सगळी काबार करून उडयली कोण हांगा किलोसे आहा पळय थंयसरूय काबार करून रातचे कोण राखोंक येतलो हे करूंक जायना आनी भुरग्यांक आतां आमकां फ्युचर लोकून पिड्यार तशें रातचे वॉटर टँकरांनी सिवेज घेवन येता तेजें हें आसता आनी रातचे सोडटात दोतलो कहो पावसान हे इतले घाण करून उडयता सांकवाळे लोकून तोच जाता आनी भुरग्यांक इतले आतां आमच्या शेतां पिड्यार लँड पिड्यार आतां आमचो फ्युचर कितें तांकां आतां कितें घेतले तांचें रॅक्शन घेतले जाल्यार सांगात हे CMान पळोवंक जाय कांयच भिवपाची गरज ना म्हणून सांगता CM जाल्यार आतां हें कितें करपाचें CMय म्हणून पावना म्हणल्यार CMान एक्शन घेवंक जाय स्ट्रीक्ट एक्शन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगूंक जाय हेजें कितें आहा पळय तें लायसन उडोवपाचें सस्पेंड करपाचें ड्रायव्हराचें लायसन सस्पेंड कर तेन्ना हें सगळें सुदारप जातलें एकट्याक चिमटो आयलो सगळ्यांक चिमटे येतले तुजें नांव कितें बाबा म्हजें नांव एंटनी स्टँड मारून दवर स्टँड मारून दवर